नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. UGC नेट जून 2024 परीक्षा सरकारान रद्द केल्या. थोड्या दिसा उपरांत परतून परीक्षा जातली. ह्या परीक्षेविशीं म्हायती आनी वेळापत्रक कांय दिसांत जाहीर करतले. भारतीय सायबर गुन्यांव समन्वय केंद्रान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण परीक्षे वेळार प्रामाणीकपणाचेर तडजोड जाल्ली आसूं येता अशें दिसून आयल्या उपरांत परीक्षा रद्द केल्या. पुराय चवकशी करपा खातीर केंद्रीय तपास यंत्रणे कडेन हें प्रकरण दिवपाचें काम सुरू आसा. राष्ट्रीय चांचणी यंत्रणा म्हळ्यार NTAन देशांतल्या वेगवेगळ्या शारांनी मंगळारा 2 पावंड्यांचेर UGC नेट जून 2024 परीक्षा घेतिल्ली. काल विद्यापीठ अनुदान आयोगाक घर मंत्रालया खाला भारतीय सायबर गुन्यांव समन्वय केंद्राच्या राष्ट्रीय सायबर गुन्यांव धोक्याच्या विश्लेशण युनिटा कडल्यान परीक्षेविशीं म्हायती मेळ्ळी. जोड वीज नियामक आयोगान मान्यताय दिल्या उपरांत वीज बिलांचे दर वाडोवपाचो निर्णय जाला. युनिटा फाटल्यान 60 ते 90 पयशे दर वाडल्या. सामान्य लोकांक 8 ते 10 रुपया चड बील येतलें अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. परवरी मंत्रालयांत पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. विजेच्या मुळाव्या सुविधांचेर सरकारान 2000 कोटी रुपया खर्च केल्या. केंद्रा कडल्यान आनीक 2500 कोटींचें अनुदान मेळटलें अशी आस्त आसा. हेर राज्यां परस गोंयांत विजेची स्थिती बरी आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. पणजेंत सुरू आशिल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या कामांचें ऑडिट सुरू आसा. अहवाल तयार जातकीच तो सरकाराक सादर जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. मडगांवच्या SGPDAच्या नुस्त्याच्या मार्केटाची रोखडीच दुरुस्ती हातांत घेतले. हे खातीर राज्य सरकाराक प्रस्ताव धाडपाचो निर्णय काल जाल्ल्या SGPDA मंडळाच्या बसकेंत घेतले. SGPDAचे अध्यक्ष कृष्णा साळकार हांणी ही म्हायती दिली. साळकार बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयताले. मडगांवांतल्या ठोक नुस्त्याच्या बाजारात सोपो कर एकठांय करपा खातीर रोखडीच निविदा काडटले. ही निविदा विधानसभेच्या अधिवेशना आदीं भायर सरतली अशें सांगलें. सध्या ह्या मार्केटांत येवपी जड वाहनां खातीर 500 रुपया शुल्क घेतात, पूण आतां कांय विक्रेते 8, 10 आनी 16 चाकाचे ट्रकय हाडटात. अशा जड वाहनां खातीर 800 ते 1000 रुपया शुल्क घेवपाचो निर्णय घेतला अशें साळकार हांणी ह्या वेळार सांगलें. दर वर्सा प्रमाण अंदू सुद्धा पुराय राज्यांत फाल्यां म्हळ्यार 21 जूनाक संवसारीक योग दिसाच्यो कार्यावळी जातल्यो. अंदूच्या योगा दिसाच्या मिलेटाच्या म्हळ्यार भरड धान्याच्या प्रसाराचेर भर आसतलो. गोंयांतली मुखेल कार्यावळ 21 जूनाक सकाळीं 6:30 वरांचेर ताळगांवच्या डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. दर वर्सा संवसारांत 21 जून हो योग दीस म्हूण मनयतात. हे दिसा पुराय देशांत योगासनाच्यो कार्यावळी जातात. डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत जावपी मुखेल कार्यावळी सयत दरेकी म्हालांत एक कार्यावळ जातली. हे कार्यावळीक मंत्री आमदारांची उपस्थिती आसतली. विद्यालयां तशेंच हेर संस्थां वरवीं कार्यावळी जातल्यो. पतंजली योग समिती तशेंच हेर संस्थांच्या सहकार्यान मुखेल कार्यावळीचें आयोजन केलां. दर एकल्याच्या तशेंच समाजाच्या भलायके खातीर योगासनां करपाची गरज आसा. बसके उपरांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिली की विद्यालयांत विद्यार्थ्यांक योगा शिकोवपाची सरकाराची तयारी आसा. प्रस्ताव आयलो जाल्यार योग शिक्षकाची वेवस्था सरकार करतले. योगासनाचो 1 तास आसपाक कसलीच हरकत ना. योग शिकोवपा खातीर शिक्षकांक प्रशिक्षण दितले. सध्या राज्यांत 250 ते 300 जाग्यांचेर योगाचे वर्ग सुरू आसात अशें त्यांनी सांगलें. मदल्या सुटयेंतल्या खाणांत हे फुडें कड्डणाचो वापर जातलो. आपमजत गटांक कड्डणां सावन पदार्थ तयार करपाचें प्रशिक्षण दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. वास्को शारा भितर वापरांत नाशिल्ल्यो तशेंच हुस्को करपा सारकिल्ल्यो पोरण्यो बिल्डिंगो आपणे पालिकेक मोडपाक सांगल्या अशी माहिती वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. वास्को शारांतल्यो कांय बिल्डिंगो खूपच पोरण्यो जावन त्यो मोडून पडपाच्या वाटेर आसात. पालिकेन नोटीस धाडून लेगीत फ्लॅटांचे धनी आपणालो फ्लॅट सोडपाक तयार नाशिल्ल्यान हुस्को करपा सारकी परिस्थिती उप्रासल्या. ह्या विशयाचेर उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां की अशा कठीण वेळार लोकांनी समजून घेवपाची गरज आसा. ज्यो बिल्डिंगो वापरी नासतना पडून आसात त्यो मोडून त्या सुवातेच्या धन्या कडल्यान सगळो खर्च घेवन उपरांत ती सुवात त्या धन्याच्या सुवातेन करपाक आपणे पालिकेक सांगलां अशी माहिती आमदार दाजी साळकार हांणी दिली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.